आजची पत्रकार परिषद आज दिसभर ज्या तरेन गोंयभर हांव प्रवास करता तसो प्रवास ह्या मतदारसंघा भितर आज आमी सकाळी एक 9:30 पासून 10:15 सुरू केलो आणि एकंदर एक बऱ्या तरेचे स्वागत आणि वेगवेगळे कार्यक्रम मतदारसंघाचे आमदार आणि आमचे पार्टीचे सगळे पदाधिकारी मंडळ अध्यक्ष आणि सगळे हांच्यांनी एक बऱ्या तरेचो वेगवेगळे कार्यक्रम घडोवन हाडले. आम्ही भारतीय जनता पार्टीच्या वेगवेगळे आमचे ज्यो समिती आसात तांचे बरोबर उलोवपाचो म्हाका योग आयलो. हांगासरले टॅक्सी ओनर असोसिएशन, रिक्षा ओनर असोसिएशन, पायलट असोसिएशन, हांगासरले केरला समाज, गुजराती समाज, एक्स सर्व्हिसमॅन हांच्या बरोबरूय आमी इंटरॅक्शन केलें. कांय गोश्टी तांचे कडल्यानूय जाणून घेतले. ह्या भागातल्या बऱ्याचशा वार्डा भितर आमची त्या भागा भितर मिटींग जाली. अजुनूय 1-2-3 भागा भितर ज्यो मिटींग्स उरल्या ते आमी पूर्ण करपाचे आसा. अजून म्हाका दिसता 4 ते 5 कार्यक्रम अजून बाकी आसात. आमी एक एडिशनल जो कार्यक्रम हांगा केलो तो हांगा जे फेलिसिटेशन कार्यक्रम जे भुरगीं हांगा बोट ओनर फिशींग बोट जी हांगा बुडिल्ली बुडपाक आयली तांकां वाचोवपाचें तेंच्यांनी काम केलें. तांचें फेलिसिटेशन आनी डिस्ट्रिक्टचे सगळे वर्कर्स त्यांचे आमी सन्मान केलो. आमी चर्चचे फादर जे आसात हांगासरले एंड्रू चर्च तांचे बरोबर आमी तांकांय मेळ्ळे वचून वेगवेगळ्या देवळांनी तांचे देवस्थान कमिटी तांच्यांनी तांकांय आपणून मेळ्ळे. एकंदर बऱ्या तरेचें वातावरण ह्या मतदारसंघा भितर आसा. पूर्ण वेळ म्हजे बरोबर आमचे आमदार आनी आमचे मंडळ अध्यक्ष आनी बाकी प्रत्येकाक तांच्यांनी बरे वेल प्लॅन कार्यक्रम केलो की ज्या कार्यक्रमाची प्रत्येकाक जबाबदारी दिली, जेका जबाबदारी दिल्या त्याने आपलो वेल डिसिप्लीन अशा पद्दतीन कार्यक्रम केलो. कांय नवीन जबाबदाऱ्यो प्रत्येकान घेतिल्ल्यो त्या आपापली जबाबदारी पूर्णपणे तांच्यांनी पार पाडली. आज एक एडिशनल कार्यक्रम म्हाका एक बरें दिसलें कारण ह्या सगळ्या हातूंतल्यान म्युन्सिपालिटीची निवडणूक जेव्हा जाली त्या वेळाचेर हांवूय त्या पत्रकार परिशदेक आसलो आनी आमी सगळे मेळून तांकां 3 मतदारसंघ मेळून आमी म्युन्सिपालिटी लडप अशें ठरयल्लें. आनी ह्या मतदारसंघा भितर आमचे आमदार कार्लोस आल्मेडा हांच्या मतदारसंघा भितर आमचे 11 वार्ड येतात. त्या 11 वार्डा भितर 9 नगरसेवक जे आसा, नगरसेवक नगरसेविका हे आमचे निवडून आयले. आनी निवडणूक ही जातकच कशें आसता की प्रत्येकाक दिसता की आपण निवडून येतलो वगैरे म्हणून. आनी त्या वेळाचेर कारण सिंबॉलूय आसना म्युन्सिपालिटी इलेक्शनाक. जे कांय कार्यकर्ते आसतात ते एकदां दिसता तांकां की आमदारान आपल्याक तिकीट दिवना, सपोर्ट करूना आसत म्हणून तो फोर्सफुली रावता. पूण म्हाका एक बरें दिसलें कार्लोसाचें की तांच्यांनी संपूर्ण जितले आमचे बरोबर आशिल्ले कार्यकर्ते किंवा एडिशनल ज्यांच्यांनी मुरगांव म्युन्सिपालिटी भितर निवडणूक लडयली वेगवेगळ्या वार्डा भितर, पण ह्या सगळ्यांनी 20 वेगवेगळे कॅन्डिडेट जे कॅन्डिडेट सेकंड आयल्या, तिसरे आयल्या, पण बरी सायजेबल वोट्स तांच्यांनी घेतिल्ली आसात. हांच्यांनी होल हार्टेडली सगळेच जाण इरिस्पेक्टिव्ह ऑफ रिलीजन, हिंदू, ख्रिश्चन, मुस्लीम एक सगळेच जाण मेळून भारतीय जनता पार्टी भितर परत एकदा तांच्यांनी आज प्रवेश केला. हांव तेंच्या सगळ्यांचे अभिनंदन करता कारण आमचेच कार्यकर्ते भितरले कांय आसात, कांय नवीन कार्यकर्ते ह्या निमित्तान जोडिल्ले आसात आनी ते एक बरो सपोर्ट ह्या मतदारसंघा भितर हातूंतल्यान मेळटलो. आनी म्हाका खात्री आसा की ज्या तरेन सगळे कडेन बऱ्या तरेचें वातावरण आमी दिसभर पळयतात ताचो फायदो येणारी विधानसभेक आमकां नक्कीच जातलो अशें म्हाका दिसता. एकंदर बऱ्या तरेचो कार्यक्रम आमच्या कार्यकर्त्यांनी हांगा प्लॅन केलो आनी खास करून आमदार जे आसात तांच्यांनी त्या कार्यक्रमाक पूर्णपणे सहमती दिली आणि त्या कार्यक्रमा भितर सहभागी झाले पूर्णपणे. एकूण वेल प्लॅन कारण कशें आसता की म्हाका कोणी तरी उजळ विचारले की तूं पूर्णपणे कार्यक्रम आसतना थकपाक जायना काय म्हणजे कार्यकर्ते ज्या तरेन कार्यक्रम ऑर्गनायज करतात. कारण ह्या आज सकाळी हांवें पळयलो की पावस आसून सुद्दां मोठ्या संख्येन आमचे युवक सहभागी जाले. म्हणजे जितले युवक तांच्या नंतर हांवें पळयलें की देवळाक दामोदर देवळाच्या समोर आमच्यो महिला भगिनी पावस पडून सुद्दां तश्योच उबे आशिल्ल्यो स्वागताक लागून. आनी त्यामुळे महिला आसतले, युवा वर्ग आसतले, भारतीय जनता पार्टीचे सगळे सिनियर ज्युनियर सगळे कार्यकर्ते कारण एक प्लॅन करता आसतना एक बरें केलें की सगळ्यांक भितर सामावून घेवपाक जाय अशा तरेचें प्लॅनिंग केलें. म्हणजे सिनियर कार्यकर्ते जे जुने लोक आसात तांचे कडेन उलोवपाचो योग आयलो किंवा तांकां मेळपाचो योग आयलो.
महिला भगिनी मोठ्या प्रमाणात वचता त्या भागा भितर आणि युवक आमचे खास करून, कारण युवक हे सगळ्यांना आमची शक्ती, आमची ताकद, महिला आणि युवक. आणि ज्या पार्टीकडे युवक आणि महिला आसा त्या पार्टी कसलोच भंय ना. अशा पद्धती भारतीय जनता पार्टी सदोदीत महिलांचो आम्ही आदर करत असतात आणि महिला ही आमची खरी ताकद अशें आमी मानतात. कारण खंयच्याच राजकीय पार्टी बरोबर जितल्यो महिला भारतीय जनता पार्टी बरोबर आसा तश्यो खंयच्याच राजकीय पार्टी बरोबर ना. आणि त्या युवक महिला हे सगळे आसात. कारण ज्या तरेन आमी गेले 2 टर्म गोंया भितर राज्य करतात आणि 2022च्या निवडणुकी भितर सुद्धा परत एकदा भारतीय जनता पार्टी ह्या गोंया भितर राज्य करतली. ज्या तरेन हांव गोंयभर फिरता आसतना पळयता, कारण जे पब्लीक परसेप्शन क्रिएट काय पॉलिटिकल पार्टी करपाचो प्रयत्न करतात, प्रत्येक निवडणुकीक करतात. ते जिल्हा पंचायतीक केलो, त्यानंतर म्युन्सिपाल्टीक केली. जिल्हा पंचायतीच्या वेळार करून सुद्धा जिल्हा पंचायतीक लोकांनी आमकां मतदान केलें, आमकां मॅन्डेट दिली. उत्तर गोंया भितर आमकां आमचे स्वताच्या ताकदीचेर एब्सोल्यूट मेजॉरिटी म्हणजे 25 ते 19 आमी निवडून आयले. दक्षिणे भितर 18 आमी 14 निवडून आयले. आणि त्यानंतर परत एकदा ते त्यांच्या चपराक भरली 1-2 महिने उगी रावले आणि परत त्यांच्यानी म्युन्सिपाल्टी निवडणूक येता त्या वेळाचेर परत सुरू केले. पण हे सुरू केल्यानंतर सुद्धा भारतीय जनता पार्टी 12तल्यो 10 म्युन्सिपाल्टी आमकां मेळ्ळ्यो. ह्या मतदारसंघातली म्युन्सिपाल्टी सुद्धा भारतीय जनता पार्टी बऱ्या बहुमतान हांगल्या लोकांनी, हांगल्या मतदारांनी आमकां मॅन्डेट दिली, आमकां समर्थन दिलें. आणि ताका लागून तुमच्या माध्यमांतल्यान, कारण निवडणूक जाल्यानंतर म्हजे तशें हांगा प्रेस कॉन्फरन्स जावना, पण तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव सगळे जाण वास्कोच्या मतदारांक धन्यवाद दिवपाक सोदता. कारण तांच्यांनी आमचेर विश्वास दवरलो. आणि ज्या आमी काय आज जे आमचे 20 नगर कॅन्डिडेट उमेदवार जे आमचे विरोधी रावले, पण ते आज भारतीय जनता पार्टीन आयिल्ले आसात. त्यामुळे तांकां सुद्धा ज्या लोकांनी मतदान केलें मतदारांनी तेंचे सुद्धा हांव आभार व्यक्त करता. कारण फायनली आज ते परत आमचे बरोबर आयिल्ले आसात आणि त्यामुळे पार्टीची ताकद ह्या मतदारसंघात डेफिनेटली वाडिल्ली आसा. थँक्यू. येवपाचें कारण तूं सांगपाक शकता? म्युन्सिपल इलेक्शन they were personal basis, party symbol ना. पण आम्ही आता अप्रोच केले आणि सगळे आमचे फ्रेंड ते आय थिंक आय डिस्क्रिमिनेट करना कोणा हो तेजो येदो ए पार्टीचो. सो म्युन्सिपल इलेक्शन इज अ पार्टी सिंबल. बेस्ड ऑन दॅट आता आमी रिक्वेस्ट केली आमकां बॅकअप कर, आमी सपोर्ट करप. कालूच ते कोणाले सपोर्टर आशिल्ले, अमके मनशाचे सपोर्टर बीन आशिल्ले, आता इंडक्ट केल्या ते. म्युन्सिपल इलेक्शन इज नॉट पार्टी बेस, पण ते आपापले ओन बेस आहा तेंगा. सो different type of base. आता मुस्लिम कैथलिक Hindus in the crowd, so they have got a different base. And the municipal election also different bases. Election goes आता आपल्या बिल्डिंग समोर border हा, say 40 flats, त्या फ्लॅट वर ते सपोर्ट करता. few faces were seen with Daji's panel and all. तसे आसा नाजाल्यार फिलिपाच्या पॅनलाचे अशें कोण आसा? सो आम्ही आता रिक्वेस्ट केलता, आम्ही ते रिक्वेस्ट आम्ही सपोर्ट करता पुढे. ओके, अमक्याचे सपोर्टर बीन तशें नाशिल्ले. आम्ही कोण चोन तशें काय चोन आमी चोले एज कॅन्डिडेट्स. वांगडा आसले ते आता तुज्या वांगडा आसा कितें? आता हा म्हणजे प्लस पॉइंट जालो आमकां. इजिली सांगून कोण केन्ना कन्विन्स जायना. सो तुवें अशें कितें केलें ते 20 people you brought them in no time. सो एक म्हणजे चेस गेम असं एक फ्लॅश असतं. सो यू कॅन टेक इट इदर वेज. आय हॅव गॉट सम कार्ड्स इन माय पॉकेट. I must have interacted with them. They got आता मुलांना बापूस न्यूज बापूस निवड येतो साठी नेता तसे नरेश भाट गौरिया. सो ते भाशेन they all got their own strength. ना हे पळोवन तुका अशें दिसता की कार्लोस हॅट्रिक करता अशें? सो हे फर्स्ट टाइम आम्ही जिंकले, आम्ही म्हणले बीजेपी जिंकले वास्को. आणि रेकॉर्ड ब्रेक केलं सेकंड टाइम जिंकून. आता आणि रेकॉर्ड ब्रेक होतं थर्ड टाइम. हांव स्पेशली विचारता कार्लोस. ते आम्ही कालूच म्हणना हांव म्हणटा बीजेपी MLA. म्हाज्या अर्थ तुका तिकीट शुअर ते पार्टी पार्लिमेंटरी बोर्ड डिसायड करतली आणि सिटी MLA बसी तिकीट मेळ्ळ्या ऑलवेज ते ट्रेंड. पार्टीन कित्याक डिक्लेअर करपा जाय? कित्याक जे पळय अफवा आसा
ते बंद जावपाक जाय आनी पार्टी खंय तरी गो हेड म्हणून हे करता आता ते हांव आतां दीस बोर्ड पार्टी नेक्स्ट ते सायडीन बोल आनी कोण बसता ना लोकांन एक वारो जाता की ऑपोजिशन कोणूय असो तो म्हणटा आपणाक बीजेपी तिकीट मेळटली तूं बीजेपीचो आमदार लोकांक खबर आहा तुका मेळटली काय ना तेजेर एक पार्टी प्रेसिडेंटाचो से कितें आसता? या प्रेसिडेंटान सांगपाचें हेचेर की त्या तरेन सांगले कारण त्याने आपण अशें म्हणूना 12 भारतीय जनता पार्टी 17 भारतीय जनता पार्टी भारतीय जनता पार्टीचो एक प्रोसिजर आसा आणि त्या सिस्टमांचेर आमी कारण प्रत्येक इवन मुख्यमंत्री जरी आसत जाल्यार साखळी मतदारसंघात सुद्धा ताका त्याच प्रोसिजरान वचचें पडटा ताका लागून पार्टीच्यो तिकीट ज्यो असतात त्यो त्या वेळाचेर एकदा इलेक्शन डिक्लेअर जालें की पार्टीची स्टेट इलेक्शन कमिटी आसता हांवें सगळे कडेन त्याच सांगलें की त्या स्टेट इलेक्शन कमिटीच्या माध्यमांतल्यान हांगा ज्या तरेन हांगा मंडळ जें आसा त्या मंडळांतल्यान जी नांवां येतात त्या नांवाचेर मागीर पार्टी कडेन पार्लिमेंट आमचे कडेन येता आनी मागीर आमी तें नांव पार्लिमेंटरी बोर्डाक धाडटा आनी त्या पार्लिमेंटरी बोर्डा भितर नांव डिक्लेअर करता मागीर लोकली आमी डिक्लेअर आमी नॅशनल पार्टी असल्या कारणान पार्टीचे तिकीट डिक्लरेशन जें आसा तें आमच्या हातीन आमी करूं शकना ते वयल्यान जशें आयलें की आमी डिक्लेअर करता आतां जशें काल्लुसान सांगलें की आमी पूर्ण दिसभर आज कार्यक्रम आसा आजच्या कार्यक्रमाचे पूर्ण प्लॅनिंग आणि आजच्या कार्यक्रमा भितर पूर्णपणे काल्लूस हे म्हजे बरोबर आसात सगळे कडेन आसात फक्त एक मदीं भितर एक जर कार्यक्रम न्ही कोणाचे तरी आमी घरा गेल्ले अदरवायज पूर्णपणे म्हजे बरोबर आसा मंडळ अध्यक्ष आनी सगळ्यांनी मिळून थारायल्लो प्रोग्राम आसा त्यामुळे इलेक्शन ज्या वेळार येतात त्यामुळे वेगवेगळे अफवा हे असताच पण पार्टी बरोबर भारतीय जनता पार्टी म्हणून म्हजे बरोबर पूर्णपणे ते आज आसात आणि त्यामुळे हाच्या प्रश्नाचे हाचे जे आसा वेगवेगळे कोणी जरी उलयले आसत जाल्यार ते प्रत्येकाचे वैयक्तीक मत आसता जोपर्यंत पार्टी म्हणून आमी कांय उलयना किंवा पार्टी म्हणून आमी कोणाक सांगना तोपर्यंत कोणें जरी उलयलें आसत जाल्यार ती वेगळी तेचेर आमी चर्चा करप ही चुकीची गोष्ट आसता आणि त्यामुळे पूर्णपणे पार्टीच्या प्रोसिजराच्या माध्यमांतल्यान हो जो सगळो प्रोसिजर आसा इलेक्शन प्रोसेस तो आमी करता सगळ्या मतदारसंघा भितर कारण ज्या वेळार आमचे मुख्यमंत्री त्या वेळाचे मनोहरभाई पर्रीकर आसताले त्या वेळार त्यांच्या मतदारसंघात सेम प्रोसिजर आसतालो आणि ज्या वेळाचेर ते डिस्कशन असतात त्या वेळाचेर जो इच्छुक उमेदवार आमदार आसता जाल्यार आमदार ताका सांग तो थोडो वेळ भायर बसता आपल्या मतदारसंघाचेर ज्या वेळार डिस्कशन करतात त्या वेळार आणि त्या वेळार तो प्रोसिजर आमी सगळें निवडणूक ज्या वेळाचेर डिक्लेअर जालो त्या वेळाचेर करतात आजचो जो आमी हो दिसभराचो कार्यक्रम आसा हो कार्यक्रम पार्टीचे आमचे ऑर्गनायझेशनल स्ट्रक्चर कारण गेले 2-3 महिने आम्ही आमचे कार्यकर्ते त्या भागा भितर इन्क्लुडींग वास्को आमच्यो वेगवेगळ्यो समित्यो ज्यो आसात तेचें सगळें व्हेरिफिकेशन हे सगळें पूर्ण जाल्लें आसा मंडळ समिती मतदारसंघाचे बूथ समिती शक्ती केंद्र प्रमुख महिला मोर्चा युवा मोर्चा किसान मोर्चा वेगवेगळे मोर्चा 7 आमचे मोर्चा आसा हे सगळ्या मोर्चांचें गठन करप बुथाच्यो व्हेरिफिकेशन करप शक्ती केंद्र प्रमुख करप हे सगळें आमचें काम जें आसा गेले 3 महिने चालू आसलें आणि हे काम असताना म्हाका दिसना आमी एकदांय पेपरा फुडल्यान केन्ना येवना कोणाक कितें सगळ्यांक भारतीय जनता पार्टी एकमेव पार्टी आसा की ज्या पार्टीचे वेगवेगळ्या भागा भितर आज जरी हांव हांगा आसलो जाल्यार दुसरें ऑर्गनायझेशन म्हणजे आमी गोंयभर ह्या मतदारसंघात सुद्धा तेंच्यांनी केलें आमी हेल्थ व्हॉलंटियर्स सगळे गोंयभरल्या 1663 बूथ आसा तातूंतले 1500 बुथाचे भुरगे एक महिला एक युवक आमी ट्रेन केल्लो आसा थर्ड वेव येत जाल्यार जावं कितें करपाक जाय पार्टीन तें त्यामुळे हे आमचे आम्ही हेल्थ सेल जो आसा म्हणजे इन्चार्ज डॉक्टर सालकर आसा ते पूर्णपणे ते करतात कल्चरल सेल वेगळे काम करता युवा मोर्चा आपले काम करता आमचो महिला भगिनींचो वेगळे कार्यक्रम आसा त्यामुळे पार्टी ऑर्गनायझेशन चालू असता आमचे वेगवेगळे कार्यक्रम आता हे सगळे केल्यानंतर तेंच्या सगळ्यांच्योच बातमी येना हांव प्रदेश अध्यक्ष हांव फिरता तेचें कौतुक आमचे कारण म्हाका व्हडलो म्हजे कार्यकर्तेच करतात न्ही कारण आमी भितर हांव येतकच आज ज्या तरेन कार्यकर्त्यांनी स्वागत केलें मैत्रिणींनी फुलां घालीं तेंच्यांनी म्हजो एक वेगळी इमेज क्रिएट म्हजे कार्यकर्ते करतात तो इट इज अ सन्मान आणि त्यामुळे खऱ्या अर्थान हांव अशें सगळे क्रेडीट जे आसा कार्यक्रम सक्सेसफूल जावपाक ह्या मतदारसंघात आज हांव दिसता अजून पर्यंत इज व्हेरी फूल सक्सेसफूल प्रोग्राम पण त्याच्या वयल्यान कश्ट जे आसा ते हांगा बशिल्ले हांच्यांनी घेतिल्ले आसा हांव तर केवळ तेंच्यांनी सांगलातल्या भागान गेलो आसतलो हांव म्हजो हार्डवर्क करता आसतलो पण तेजें प्लॅनिंग ते करतात आणि ताका लागून आमच्या पार्टीचें एक वेगळें धोरण आसा वेगळें आसा त्यामुळे आमी बाजार फाल्यां जर आमी ठरयलें की कोणाक इच्छुक उमेदवार ते पणजेन येत जाल्यार म्हाका दिसता आमी आझाद मैदान पावचे ना आमी मोदीची सभा घेतिल्ली तें परत थंय क्लीन करून बसचें पडटलें इतले लोक येवपाक लागतले जशें काँग्रेसीन सांगलां कोणाक येता ते कितें करतात ते आयात करतात मनीस आमी आमच्या पार्टीचे जे लोक आसात ते त्या भागान काम करतात त्या भागान ते व्हडले जातात
दाजी साहेबांना काहीतरी क्लेम करतात बीजेपी ताका एंटरटेन करता ताका लागून तो उलयता नाही, कितें आसा? ते आता कितपत खरें आहे पळय कशें आसा की प्रत्येक जाण निवडणूक येतकच आपापली सांगपाचो प्रयत्न करता. आता ते करता आसतना हांवें जर म्हजे कडेन हांगा बसून जर आज समजा हांव कार्यक्रम केलो आनी ताका जर म्हजे बरोबर चल्लो जाल्यार एक वेगळी गोश्ट आसा. म्हजे बरोबर पूर्णपणे काल्लूस आसा, म्हजे बरोबर दिपक आसा, ही पूर्ण टीम आसा हांगा बशिल्ली. थोडे सगळे हांगा बसून आहा, बरेचशे फुडल्यान आसात, बरेचशे हांगा येवन आसतले. त्यामुळे प्रत्येक जण राजकारणात इलेक्शन लागीं येतकच जो तो आपापल्यो अफवा आसत बाकीचे गोश्टी उलयता. तेचेर आमी कितपर्यंत विश्वास दवरप हो चलो. दाजीचो विचार पूण तुमी जातलो दुसरो काय? भायलो हांवें- क्लियर कट कित्याक हांवें येना? तुका सांगलें की खंयच्याच पद्दतीन भारतीय जनता पार्टी म्हणून एज अ प्रदेश अध्यक्ष म्हणून आमी कोणाकूच कमिटमेंट दिवना. इतले तरी हांव तुका ना हांव कितें म्हणटा तुमी इम्पोर्ट भायल्यान करतले काय नाही, तुमच्या तुका पार्टीचे हांवें- आयकून घे. तुका हांवें सांगलें की आमच्या पार्टीचो प्रोसिजर हांवें तुका कितें आसा तो पूर्णपणे सांगिल्लो आसा. आमचो एक सिस्टम आसा. ह्या मतदारसंघातली पूर्ण समिती आमची जी हांगाली समिती आसा, मंडळ समिती, ते फायनली तिसऱ्या मनशाचें नांव हाडून दितले काय कितें आय डोंट नो. तुम्ही कोणाक पण जो तुका सांगलें हांवें, आमचो प्रोसिजर वयल्यान सकयल येना, सकयल्यान वयर वता. त्यामुळे हांगाल्यान जी नांवां येतात त्या नांवाचेर आमचो फाल्यां आमचो एकच नांव येतलें जाल्यार एकच नांव फुडें वयतलें. त्यामुळे आमचो प्रोसिजर जो आसा तो प्रोसिजर हांगाल्यान वयर वता. आमी भायले भायर प्रोसिजर करना. सगळो प्रोसिजर ह्या मतदारसंघातल्या ज्या मतदारसंघान आसा त्या मतदारसंघानूच फुडें वता. फाल्यां तुका सांगलें हांवें की आमचो फाल्यां मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत, डॉक्टर प्रमोद सावंत सांखळी आसा. त्यामुळे सांखळी भागांत सुद्दां सेम प्रोसिजर करचो पडटा. प्रोसिजर इज अ इलेक्शन प्रोसिजर. आनी निवडणूक डिक्लेअर जावच्या पयलीं खंयच्याच निवडणुकी भितर आमी कोणाकूच उमेदवारी म्हणून डिक्लेअर करूना. इतलें हांव तुका तुम्ही सांगता. कोणाक तिकीट दितले ते नाका दाजीचो विचार जातलो. कितें आसा पळय, एका जर पयर हांवें एका मनशाचें नांव घेतलें, त्या मनशाची 2-3 दीस ताका चर्चा करपाक ताका एक चान्स पडलो. त्यामुळे हांव पर्सनली कोणाचें नांव घेना. प्रदेश अध्यक्ष म्हणून एखादे जर हांवें नांव घेतलें जाल्यार ताका फुकट सवाय दुसरे दीस प्रसिद्धी मेळटा. पयर म्हाका दाबोळी मागीर 2 दीस ती प्रसिद्धी त्या मनशाक मेळ्ळी, तेचे हांवें नांव घेवचें नासलें. त्यामुळे हांवें ठरयलें नांव घेना. तुमकां कितें सांगूंक आयज जाय पूर्ण वेळ जे आसा ना. ते सुटलोच आसतो. हांवें तुका म्हणलें न्ही, जें कितें आसा पळय पार्टीचो प्रोसिजर जो आसा त्या प्रोसिजराच्या माध्यमांतल्यान विशय फुडें वयतलो. इतलें हांव तुका ना सांगता. आता पर्यंत म्हाका दिसता कार्लोसाचेच नाव मुखार आसा हेच्या अर्थ कार्लोसाक तिकीट म्हणून मेळटलें. म्हणून तुका कितें म्हणलें हांवें की पार्टीच्या हातूंतल्यान इलेक्शन डिक्लेअर जावच्या पयलीं ऑफिशियली हांव एखाद्याचें नांव जें आसता पळय त्या हांवें तुवें म्हाका पळय तूं मुरगांव हांव गेलो, दाबोळी हांव वचून येलो, हांवें तुमकां तेंच उत्तर दिलां न्ही. हांवें तुका कोणूच सांगना. सर ना, 2 टाइम ना. जिंकला तर आता तरी कॉन्सिलर हाडलें तर ताका दुसरो ना तोच जावपा जाय. तेंच म्हणून हांवें कितें म्हणलें फायनली कशें आसता या की आमी हें केन्ना ठरता सकयल्यान जे वेळाचेर एखादी गोश्ट फायनली इलेक्शनाच्या हातूंतल्यान हांव आज हांगा फिरलो म्हणून हांगा मतदान वाडचें ना. हांगा मतां हाडणारे लोक जे आसात ते हांगाले प्रमुख आसात. फायनली तांकां ज्या पद्दतीन ते कितें ठरयतले ती गोश्ट जातली न्ही. आमी येतकच कार्यकर्त्यांक एक उत्साह हाडपाक शकता. म्हणजे हांव म्हजो दौरो सोंपल्या नंतर येणारे 8 दीस कार्यकर्त्यांक एक उत्साह येतलो की आमचो प्रदेश अध्यक्ष येवन गेलो. थंयची मतदान जें आसा तें मतदान हांव खेचूं शकना. तें मतदान त्याच कार्यकर्त्यांक हाडचें पडटा. आनी त्यामुळे ही जर डिसायडींग फॅक्टर हांव न्ही. आमी केवळ कितें पळयतले तेंच्यांनी जें कितें नांव जाता त्या नांवाचेर तेंच्या कडच्यान चर्चा करून ते फुडें धाडटले. दीस इज ओन्ली द प्रोसिजर. आमी वेगळो प्रोसिजर कांय करपाक शकना. टर्नावटी बाब सर, आता, तुम्ही प्रदेश अध्यक्ष आहात आणि गेले आमी जो भालो किल्लो आहा जो चारू वर्सांची पूण वास्कोन पळयतकूच आमकां ते डेव्हलपमेंट जे जावपाक जाय दिसून येना. हेचें कारण कितें कित्याक सगळे जाण आमदाराक ब्लेम करता. हेचें कारण कितें दिसता तुमकां? कितें सगळ्याचेरूच आमदाराचो पूर्ण प्रयत्न आसता काम करपाक जाय म्हणून. आजूय तांच्यांनी फायर अँड एमर्जन्सी सर्व्हिसच्या बिल्डिंगेचें फावंडेशन घालां आनी थंय तांच्यांनी डिक्लेरूय केलें की विथीन 18 मंथ्स ते पूर्ण जावपाक जाय. थंय तांचो कॉन्ट्रॅक्टरूय आशिल्लो आनी PWDचे कन्सर्न ऑफिसरूय आशिल्ले. कारण म्हाका एक बरो योग आयलो तेंच्या कार्यक्रमा भितर सहभागी जावपाक. तांणी प्लॅन केल्लो कार्यक्रम, त्या कार्यक्रमा भितर हांवूय मागीर थंय तेंचे बरोबर गेलो. त्यामुळे एक बऱ्या तरेचो तांच्यांनी ते केल्लें आसा. प्रश्न आसा की तो टॅक्निकली तो तुज्या बस स्टँडाच्या संदर्भातलो. म्हाका एक्झॅक्ट हांव तेंचे कडल्यान जें कितें जाणून घेतलें त्याच्या हाच्या प्रमाणे, कारण तो जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा तेच्या स्वताच्या चुकीमुळे तो डिले जायत वता. तेका लागून तेंच्यांनी वेगळें सोल्युशन हें काडप अशें ठरयल्लें आसा जें तांचे कडल्यान हांवें आयकून घेतिल्लें आसा. आनी हांवूय तेंच्यांनी म्हाका सांगलें की हांवूय मुख्यमंत्र्या कडेन उलयतलो तें की तो बेगीनच्या बेगीन तो फुडें वचपाक मागीर जाय. बाकीचे बरेचशे हांगाल्ले आसात ते तुमकां डिटेल जाय जाल्यार सांगपाक शकतले. पूण अशें न्ही की काल्लूस आमदार आसा म्हणून तेचे कामां करना अशें अजिबात ना. पूर्णपणे काल्लूसाक आमची पार्टी म्हणून आसत, सरकार म्हणून आसत, पूर्णपणे आमी सहकार्य करता. आनी येणाऱ्या दिसांनी थंयची कामां जी आसा ती ते फुडें व्हरतले.
एडिशनल जे कितें काम आसा जाल्यार कालूच तुमकां एक्सप्लेन करूं शकतलो कारण ताका एक्झॅक्ट कितली डेव्हलपमेंटल वर्क हांगा चालू आसा ताकाय खबर आसा ही वील ब्रीफ यू पण जे बस स्टँडाच्या संदर्भात बद्दल हांवें तुमी पत्रकारांनीच म्हाका एक प्रश्न विचारला तर हांव तांचे कडेन उलयतालो कितें एक्चुअली स्टेटस काय म्हणून त्यामुळे तांच्यांनी म्हाका त्या हातूंतलो विशय सांगिल्लो आसा तुमी जाय जाल्यार ताका जाय जाल्यार सांगू शकतलो कालूच तांकां त्याचा जो आसा पळय बस स्टेप आउट ऑफ 150 to 50 पायलिंग वर्क थंयचे कंप्लीट जाल्लें आसा पायलिंग फक्त कितें जालां ट्रान्सपोर्ट हब टोटल फायल जे पायलिंग जे करता ते शात सगळे त्यामुळे ते सगळे थंयचे तेंच्यांनी कंप्लीट केल्ले आसा ना रे कशें आसा की अडचण जालें सांगता तुका हांवें एक्चुअली कितें पर्यंत गव्हर्मेंटाचें तें सांगप केन्ना प्रॉब्लेम त्याच्या कडल्यान ऑन हीज बिहाफ जाल्यार उलयता कारण थंय जो कॉन्ट्रॅक्टर जो सांपडलो पळय त्या कॉन्ट्रॅक्टराच्या चुकीमुळे गरज नासतना आमदाराचेर हो ब्लेम येता मागीर आनी कोणूच ना कॉन्ट्रॅक्टर एकटोच कॉन्ट्रॅक्टर तुकाय खबर आसा की एकदा एखाद्याक ऑफिशियली दिलें की कॉन्ट्रॅक्टर कशें आसता की आपली चुकी ते हें करना पण ते हांगा कशें आसा आमच्या देशान कायदे खूब आसा न्ही एखाद्याक जाय जाल्यार तो मागीर काडून घेतलो जाल्यार कोर्ट वगैरे आसा पण तातूंत तेणें वेगळें सोल्युशन काडप अशें ठरयल्लें आसा सीएमा कडेन ते उलयल्या लिगली पळोवन ते काम सुरू करतले इतलें हांव सांगता सर गेले विधानसभेत कितें मेळटलो कितलो तो की तो कोण तरी कॉन्ट्रॅक्टर चुकीचो कॉन्ट्रॅक्टर हांगा सांपडलो न्ही ते उगीच गरज नासतना आमदाराक ब्लेम ताका punishment कितें मेळटलें? तेका पनिशमेंट तेचे प्रोसिजर तेचे संदर्भात कितें योग्य निर्णय करपाचे आसा ना पण त्याच्या चुकीक लागून गरज नासतना आमदाराक ब्लेम जाता हे तुमचे बरोबर गरज नासतना सर गेल्या विधानसभेत तुम्ही काणकोणाचे बसलेले सिटींग मिनिस्टर तिकीट दिनासतना एक झटको दिलो असो वास्कून झटको येवंक शकना हाची गॅरंटी घेवंक शकता नाही कशें आसा की आय डोंट तुका एक पोस्ट पळय ती डिटेल तुका आतां हांवें कितें क्लॅरिटी सांगली ह्यो स्पेसिफीक वेगवेगळ्या हातूंतल्यान तशें तूं कित्याक उलयता आमी तुवें थारोवलें की पयल्या टप्प्या भितर वास्को धरलो आमी न्ही दवऱ्यान म्हणजे तुवें थारोवलें कुठ्ठाळी आमी चलोवंक जाता मुरगांव तालुका फूल वांगडाच कितें घेतला कुठ्ठाळेक पयस कितें दवरला? ना कितें आसा की प्रत्येक मतदारसंघा भितर आमचो ऑर्गनायझेशनल वर्क जें कंप्लीट जाल्लें आसा तेतून वास्को आसा वास्को दाबोळी आनी मुरगांव तो प्रोसिजर थोडो मातसो डिले जालो आमचे बाकीच्यो समिती वगैरे थोड्योश्यो डिले जाल्यो त्यामुळे आता तेंच्यो कंप्लीट जाले पण आता कितें जाता चवथ आसल्यामुळे आमी गॅप घेतले कारण एक 10 दीस काम जावचें ना तिथे आनी त्यामुळे फुडल्या टप्प्यान आमी डेफिनेटली तो कुठ्ठाळे आमी घेतले कोणतरी करतलो आणि मेवा कोणतरी खावपाक ना तशें जावचें ना न्ही तशें कशें इट पहिल्या टप्प्यान सगळे गोष्टी तशें जावचें ना म्हणल्यार समजून घेवपाचें. वास्को मंडळाचे अध्यक्ष श्री दीपक नाईक हांकाय फूल भेटून त्यांचे स्वागत करता. फुडल्या सुवातेर पुष्पा यादव हे नाव आसा पण त्याच्या फुडल्या सुवातेर निशिता साळगांवकर हांचे कडेन मागता की मुखार येवन ह्यो भोवमान स्विकारचो. त्याच्या उपरांत रविराज रेडकर हांचे कडेन मागता की ताणें मुखार येवन ह्यो भोवमान स्विकारचो. रविराज रेडकर अनिल रविराज रेडकर त्याच्या उपरांत नाना घोगळे हांच्याकडे मागता की ताणें मुखार येवन भोवमान स्विकारचो. नाना घोगळे हांच्याकडे मागता. त्याच्या उपरांत हांव मागता इकबाल मोहम्मद आमचे इकबाल भाई म्हणून फेमस आसात ते तांच्याकडे की मुखार येवन तांच्यांनी हो भोवमान स्विकारचो. ताळये जोरान जावनी. हेतूंतले चडशे जे आयज आमी इंडक्ट करता आमच्या पक्षान किंवा आमच्या वास्को मंडळान हांच्या उपरांत हिना खान हांच्याकडे मागता की ताणें मुखार येवन भोवमान स्विकारचो. बाय हिना खान. त्याच्या उपरांत युनुस मोहम्मद हांच्याकडे मागता की ताणें मुखार येवन भोवमान स्विकारचो. हांच्याकडे मागता मुखार येवन भोवमान स्विकारचो. सुरेश नाईक ताळये जावनी जोरान सगळ्यां खातीर.
भारतीय जनता पार्टी